G20 India प्रेसिडेन्सीत आरोग्य कार्यगटाची बसका गोंयांत सुरू. वैजकी पर्यटनाक भारतांत वर्साक 14 लाख फॉरेन ट्युरिस्ट. भारत 10व्या नंबरार. वैजकीत G20चो सहयोग वाडोवपाचेर फोकस. केंद्राच्या शिक्षणीक स्किमींनी गोंयच्यो इंग्लीश एडेड शाळा बसना. डबल ट्रॅकिंग आनी मायनॉरिटी मतांचेर शहाची आमदारां कडेन चर्चा. म्हादयचेर उतर ना म्हूण काँग्रेस आप आक्रमक. बिहारचो राज्यपाल गोंयचो आदलो सभापती राजेंद्र आर्लेकाराच्या ताफ्यांतले फायर ब्रिगेडीच्या गाडयेक अपघात. आर्लेकाराची गाडी सेफ, आर्लेकारय सेफ. गाडयेंतले 4 किरकोळ जखमी. मिरामार दोनापावला रस्त्यार मोठो अपघात. स्कॉर्पियो आनी स्कुलाच्या कदंबाचो एक्सिडेंट. स्कॉर्पियो कदंबाक मोखली, लायटीचे खांबे उडयले. गाडयेंतले 2, बसींतलीं भुरगीं जखमी. म्हापशा पोलिसांनी नेपाळच्या खुनाचे केशींत एकल्याक धरलो. अटक केलो तो करण शिंदे गिरींचो. वाद जालो. सोऱ्याची बाटली तोपून नेपाळीचो खून. आरोपीची कबुली. पंदरा वॉर्डांचे फोंडें पालिकेंत उमेदवारांची गर्दी. बीजेपी काँग्रेसीची पॅनल तयार. अपक्षांचोय नेट. आमदार रवीचो नगराध्यक्ष पूत धरून दोगूय पूत उमेदवारी घालून वेंचणुकेचे रेसींत. सांखळे पालिका वेंचणुकेच्या 12 वॉर्डांक 23 अर्ज. वॉर्ड रिझर्व जाल्ल्यान नगराध्यक्ष वेंचणुकेंत ना, मात पॅनलाक वावुरतलो. तेवटेन आदली नगराध्यक्ष वेरेंकार 2 टर्माच्या ब्रेका उपरांत परत रिंगणात. मांद्रें टर्टल नेस्टिंग वाठारांत कन्सेंट टू ऑपरेट नासतना चलताली ती 32 शॅक आस्थापन सील. प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचो कोर्टाक report. Mandrem Morjim 500 metre silence zone. Lok Sabha वेंचणुकेचेर बहिश्कार घालपाची भाशा सारकी न्ही. मिशन गोवांत बहिश्काराचेर 2 गट. बीजेपी वाले म्हणटात समाजाच्या चडशा जाणांक पार्टीचेर विस्वास. बीजेपीच इशू लायतली तडीक. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.